सरकार, मोदी सरकार, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे, भारत माता की, मोदी सरकार, मोदी सरकार, मोदी सरकार, भारत माता की, भारत माता की, वंदे, मोदी सरकार, मोदी सरकार, मोदी सरकार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, भारत माता की, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, भारत माता की, वंदे वंदे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, मोदी सरकार, आतंकवादियों को खत्म करेंगे, भारत माता की, भारत माता की। आयज आमी उडतोरी बीजेपी मंडळ आनी ही कॅन्डल लायट प्रोसेशन हांगासर घडोवन हाडलां, जें हाली 2 दिसां पयलें पहलगाम हांगासर जम्मू काश्मीराक आमचे इनोसेंट भाव थंयसर भोंवडी करूंक गेल्ले आपली फामिली सांगाताक तांचेर अकस्मात टेररिस्ट एटॅक जावन आमची 26 जाण थंयसर ह्या संवसाराक अंतरले. ताच्या आत्म्याक शांती मागून आनी तांकां आमी तांचे फामिली सांगाताक दूख व्यक्त करपाक ही आयज प्रोसेसन मार्च हांगासर घडोवन हाडल्या, कॅन्डल लायट घडोवन हाडल्या भारतीय जनता पार्टी कुडतरी मंडळान. आमचो इंडियेचो सरकार under the leadership of prime minister Narendra Modi हांकां आमी खरेंच वालोर दिवपाचो, कारण तो हो टेररिस्ट एटॅक जाला त्या दिसाक 2 दिसांचे भोंवडेर ऑफिशियल विजीट सावदीक आशिल्लो, पूण ही घडणूक ताका कळना फुडें ताणें आपलो जे 2 दिसांचे ऑफिशियल टूर सावदीक आशिल्ले ते कट करून तो तेच रातीक परत इंडियेक परतलो आनी ताबेटूर काश्मीराक वचून ताणें भोंवडी केली आनी ताणें सांगलां की तो हे टेररिस्टांक सोदून काडून घुसून तांचे घोडी ते पाकिस्तानी आसात अशें म्हणून म्हायती मेवल्या, तांच्या शिमेन वचून घुसून ते आमचे भारत सरकार under the leadership of Modi आनी आमची Indian navy, Indian army, Indian air force हे सगळे मेळोन प्रायम मिनिस्टरान एक सारकी स्ट्रॉंग वॉर्निंग दिल्ली आसा जे टेररिस्ट ग्रुप आसात तांकां की आपूण सोदून काडून तांकां घुसोन ह्या तांकां सोदून काडून तांची नीत करतलो म्हणून. सो हांव आमच्या मोदी सरकाराक शाबासकी दिता, खऱ्यानूच तो ह्या हालींच जाल्ल्या टेररिस्ट एटॅकाचेर बरोच दुखी आसा. आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतूय भरपूर दुखी आसा. आमचे सगळे खंयचीय पार्टी जावं, खंयचोय धर्म जावं, खंयचीय जात जावं, आमी इंडियन्स फायनली, आनी जे इंडियन्सांक दूख जाता ते सगळे आमकां दूख जाता. सो असली घडणी ज्यो घडल्या ती दुखाची आसा आनी आमी तेचेर निश्चेद मारतात आनी जे सोंपोन गेल्यात तांचे फामिलीक आमी बुजवण दितात आनी देवा लागीं मागतात तांकां देवान स्वर्गीचें सूख फावो करूं आनी ते रेस्ट इन पीस देवा बगलेन आसूं. देव बरें करूं. 22 तारखेक जो आतंकवादी हल्लो जालो ताजो निशेध करपा खातीर आमी आज हांगा भारतीय जनता पार्टी कुडतरी मंडळ आनी तांचे कार्यकर्ते हांगासर आशिल्ले सगळे लोक जमिल्ले आसा. आमी पळयता हो जो आतंकवादी हल्लो जालो हो खरो म्हणजे खूब हिनियस एक्ट आसा, हॉरिबल एक्ट आसा. कारण जर तांकां हल्लो करपाचोच आशिल्लो जाल्यार तांणी आर्मीचेर, आमची जी फोर्स आसा तांचेर तांणी हल्लो करपाक जाय आशिल्लो. असो फाटल्यान सुरो भोगसप म्हणजे it is a coward act आनी ह्या एक्टाचो आमी कंप्लिटली निशेध करता. बरे आमचे भाव आज स्वर्गाक अंतरले, तांच्या खातीर आमी मना काळजांतल्यान तांकां शांती मेळची अशें मागता आनी तांची जी कुटुंबां आसा तांच्या बरोबर आमी सदांच उबी आसतली. ताच्या बरोबरूच आज आमी भारतीय म्हणून सगळ्यांनी एकजूट रावपाची गरज आसा. आमचो धर्म, आमची जात, आमचो रंग हो न पळयता सगळ्यांत पयलीं म्हणजे आमी भारतीय आसा आनी भारतीय आसा हाजो आमकां गर्व आसा. आनी भारतीय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना आमकां देशप्रेम हें सर्वप्रथम आसा. तेन्ना आमी कोणाचेच बद्दल वायट किंवा खंयच्याच जाती बद्दल वायट विचार करून उपकारचें ना. हें आज आमकां बऱ्या पद्दतीन फुडें वचून सुद्दां फॉलो करपाक जाय. ताजेच बरोबर आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी हांणी जी आज पावलां उचलल्या, एक भारतीय रक्षक म्हणून तांणी जी आज पावलां उचलल्या, ताजे बरोबर आमी सगळी जनता, गोंयची जनता, पूर्ण देशाची जनता आमी ताजे बरोबर आसा. सगळी पार्टी मीट जी जाली तांणी सुद्दां सगळ्या पार्टी मिटाच्या प्रत्येक लिडरान सुद्दां सांगलें की आमी सगळे लोक हे ह्या टेररिजमाचो निशेध करता आनी भारत हो ताका एक कडेगात म्हणटा तसो उत्तर दितलोच. मिट्टी में मिला देंगे उन लोगों को जिन्होंने हमारे भाइयों को अपने आतंकवादी का निशाना बनाया है. ऐसे ऐलान हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है और हम सब उनके साथ हैं, हम सब उनके साथ चलेंगे और हमारा देश आगे बढ़ता रहेगा. हमारे देश की सुरक्षा और कड़क होती रहेगी और हम इन आतंकवादियों को करारा जवाब देने के लिए तैयार हैं. भारत माता की जय, भारत माता की जय। मोदी सरकार आतंकवादियों को खत्म करेंगे, मोदी सरकार आतंकवादियों को खत्म करेंगे। मोदी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। मोदी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। भारत माता की जय, भारत माता की जय। वंदे मातरम, वंदे मातरम।